नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वखाणात, शेकान शेक प्रीत तुमी वयर, देवाक सोद गितां गायात. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. म्हाका भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. संतान दोतोल्यांक मोगसाणें नेवच्या, तुका बापान धाडला, सोम्यांक आकूत कोर, सोम्यांक आकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ताक आकूत कोर, क्रिस्ताक आकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सोम्यांक आकूत कोर, सोम्यांक आकूत कोर. सर्वोद्विदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा, सर्वोद्विदार बापा, सदां तुजी भोक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. या आमी मागतां आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी, तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवंत पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो, कुडीच्या वंडोवण्यांक तुमी पाळो दिवचे खातीर तुमचे मोर्नाडीक कुडीचेर पातकान आपलें रात चलोवचें न्हय. न्हय म्हूण तुमचे कुडीचे सांदे खोटेपणाची आवतां करून पातकाचे चाकरेक लावूं नाका. पूण तुमी मोर्नांतलीं जिवीं जाल्यांत म्हूण देवाक तुमचें समर्पण करात आनी देवाची चाकरी करूंक तुमचे कुडीचे सांदे प्रमाणीकपणाची आवतां कशीं ताका वोपून दियात. तेन्ना पातोक तुमकां आनीक दोमावचें ना, कित्याक तुमी समृद्धीचे आदीन न्हय पूण कृपेचे आदीन आसात. म्हणटच कितें, समृद्धीचे आदीन न्हय पूण कृपेचे आदीन आसावन देखून आमी पातोक करचें वय ना की ना. कोण एकल्याचो आज्ञा पाळून तुमची चाकरीची कबलात करशात तर ज्या कोणाच्यो तुमी आज्ञा पाळटात तांची तुमी चाकरां जातात. हें तुमी नकळत म्हणटच मरणाक पावयतल्या पातकाची व प्रमाणीकपणाक पावयतल्या विधेयपणाची तुमी चाकरां. तुमी एकदां पातकाची चाकरां आसल्यार पूण तुमकां दिलोले भावार्थाचे शिकोवणेन काळजान खावन तुमी खालती जाल्यान हो देवाचो व्हड उपकार. पातकाच्या गुलामपणांतली सुटून तुमी प्रमाणीकपणाची गुलामां जाल्यान देवाचें उतर हे. जबाब. सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. म्हणात, सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. सर्वेस्पर आमकां पावूंक नासलोलो जाल्यार अशें इस्रायेलान म्हणचें, सर्वेस्पर आमकां पावूंक नासलोलो जाल्यार जेन्ना मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना तांचो राग आमचेर पेटोवन ते आमकां जिवीत गिळटले आसले. जबाब. सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. आमी उदकान बुडून मरतलीं आसल्या
उदकाचो लोट आमकां ओडून व्हरतलो आसलो. तांची भिरांकुळारां आमकां गेल्ल्या बगर रावची नासलेलीं. तांच्या घासांतलीं आमकां वाटायलीं देखून सर्वेस्पराक दिन वासुया. साबार सर्वेस्पराच्या नांवान आसा आमचो आदार. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. ताच्या सेवकांनो ताची स्तुती कोर, ताचें नांव वळसाव सासणाच्या सासणांक. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, हें मात जाणो जायात, खंयच्याय वखदां चोर येतलो तो घराचो धनी जाणो आसलो जाल्यार दुबावाबीन तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. तुमी तशींच तयार रावात, कित्याक चिंती नासलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. तेन्ना पेद्रून म्हळें, सायबा, आमकांच वो येरां समेस्तांकूय तूं ही वोपार सांगताय. जेजून अशी साप दिली, घरांत आसलेल्याक वखदार गोवाचें माप मेसून दिवंक दोनयान आपल्या गोराबाचेर सोत्या दिल्लो कोण विस्वासी आनी शाणो कारभारी जायतसो तुमकां दिसता? आपलो दोनी येता त्या वेळार आपलें काम करीत आसतना ताका मेळ्ळो तो चाकर सुभागी. हांव तुमकां खरें सांगतां, आपणा कडेन आसा तितल्याचेरूय तो ताका सोत्या दितलो. पूण परत येवंक म्हजो दोनी लांबाय करता अशें चाकर आपणा भितर म्हणून 11 चाकरांक आनी चाकरनीक मारून आनी आपूण खावन पिवंक आनी बेबदीकाय करूंक लागत जाल्यार तो रावनासलेल्या दिसा आनी तो नकळो आसलेल्या घडयेर त्या चाकराचो धनी पावतलो आनी ताका पेल्यान काडटलो आनी अविस्वाश्यां बराबर ताका भायर उडयतलो. आपल्या दोनयाची खोशी कितें तो जाणो जावनय ती पाळूंक तयारी पर्यंत करून ना तसल्या चाकराक खूब सत्यांचो मार पडटलो. ती कितें ती नकळो आसलोल्या ताच्या कर्तुबांक खास फावो जाल्यार ताका थोडोच सोट्टे पडटले. ज्या कोणाक चड दिलेले आसा ताचे कडचें देव चड मागतलो आनी ज्या कोणाक चड पातयेल्लें आसा ताचे कडचें देव चड घेवंक रावतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पौल पयले सुवातेर म्हणटा, देवाची चाकरी करूंक तुमचे कुडीचे सांदे प्रमाणीकपणाची आवतां कशीं ताका वोपून दियात. आनी फुडें म्हणटा, पातकाच्या गुलामपणांतलीं सुटून तुमी प्रमाणीकपणाची गुलामां जाल्यांत. वय मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जाणो कितले फावटी आमी पातकाची गुलामां आसलीं. जेजून आमकां सोडयलीं. आमी प्रमाणीकपणाचे वाटेर सदांच आसूंक जाय. हें करूंक आमी देवाची कृपा आनी गोठाय मागूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान पयले सुवातेर जेजू म्हणटा, जो चाकर काम करीत आसा तो सदांच तयार आपल्या धोनयाक मेळूंक. आनी फुडें म्हणटा, ज्या कोणाक चड दिलेलें आसा ताचे कडचें देव चड मागतलो. देवान आमकां जायतें दिलां, तर आमी देवाक जायतें देव मागता तें सदांच करूंक जाय. हें सगळें करूंक
देवाची कृपा मागूया. आमेन. कण्णीक घेऊन आमी आयल्याव बापा, ओपून दितां त्यो तुका, भक्तीपणाचो कुटतो बापा, स्वीकार तूं कोरे बापा. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उडो भेटयता, प्रेतुमीन दिला मनशा बावरान केला, तो सातोरो जिविताचो उंडो, सासना सासनां देवाक सोय, सासना सासनां देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाक्षरो भेटयता, दाखवालीन दिला मनशा बावरान केला, तो सातोरो आत्मीक पिवोन, सासना सासनां देवाक सोय, सासना सासनां देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुठा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कोर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं, आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्वोद्विदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमची दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासतां जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनांक तुजी वडवी बिलकूल चोडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेतां. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 नमारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवीं. येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र असल्यान दाडून आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो
तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक. बावळटाचो घोटपर घोटुया. जेसू मेलो, जेसू जिवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बाबा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उणो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचे दिसतात लोले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगता, भाग्यवन दोन दुता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोर बंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो पिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची भातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशाणोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या पवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कुडी
आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां तिसेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी खूण आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतां. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोदशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जिविताचें उदक काबू पियोंक येवचें तानेऱ्यारू. जिविताचो आबू खावंक येवचें भुकेल्यारू. आमचो आत्मो तानेला तुका पियोंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावंक आवडेता. सर्वोद्वेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या सगळ्याक पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दर्येन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवन आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडो शिंकोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिवितांत गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गीच्या गुटांची ओदीक ओदीक संपूर्ण समसोणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागतां. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सर्वोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. कालके रातींतली फांट्या पोरी तूं मारये उदेताय, मारये उदेताय. आख्खे पृथ्वीचेर सुर्या वरी तूं राणये पोर सोडटाय, राणये पोर सोडटाय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो. आमेन.